साम पावलान तेसलोनिकरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. शेकी भावा भयणीनो, सोम्या जेजू थंय आमकां आसा त्या एकवटाक लागून इतले आमी तुमचे लागीं विनंती करता आनी प्रार्थन मागता. देवाक मानवून चलचें कशें म्हूण आमचे लागीं तुमी शिकल्यात आनी तेच परी तुमी येदोळपर्यंत जियोवन आयल्यात. तुमी तशें जियेतात खरें, तरी पूण आनीकी तुमची जिणी चड वृद्धी करी जाय म्हणून आमी तुमचे लागीं प्रार्थिता. सोम्या जेजूच्या अधिकारान कसल्यो आज्ञा हांवें तुमकां दिल्यात म्हूण तुमीच जाणात. तुमी भाग्यवानपणान जियेजय म्हूण देवाची कुशी. आनिस्कळपण तुमी पयस करीजय. तुमची कूड पवित्रपणी आनी मनसुगेन सांबाळीशे तुमी हर एकल्यान ती दामोवंक जाय. देवाची वळख नासलेल्या हेर जातीच्या मनशां परी तुमी रक्ता मांसाचे वडणे गुलाम जाय नाकात. कोणेच हे संगतेंत आपल्या भावाक फसोवन फायदो जोडचो न्हय आनी ताका अन्याय करचो न्हय. असल्या सर्वांचे समी पारीकपण घेता. हें तुमकां हाचे आदींच हांवें सांगलां आनी रुजकन लेगून दाखयलां. देवान आमकां आनिस्कळपणांत जियोवंक आपोवंक नात, बगार भाग्यवानपणी जियोवंक आपयल्यात. देखून जो कोण ह्या संगतीची बेपारवा करता तो मनशाची न्हय, बगार तुमकां पवित्रात्मो पाठयतल्या देवाचीच बेपारवा करता. देवाचें उतर हें. कीर्तन. नितीवंत मनशानो, सर्वेस्परा थंय संतोष भोगा. ताच्या पवित्र नांवाची स्तुती करा. सगळ्या पृथ्वेच्या धन्या मुखार पर्वत मेणा बरी करतात. आकाश ताचें नितीवंतपण परगडता. सगळीं राष्ट्रां ताची महिमा देखतात. जीं वायटाचो द्वेश करतात तांचो सर्वेस्पर मोग करता. आपल्या भक्ताचो तो जीव सांबाळता आनी नश्ट्यांच्या हातांतले तांकां निवारता. नितीवंत मनशाक उदेता एक उजवाड आनी प्रामाणीक काळजाच्या मनशाक संतोष. नितीवंत मनशानो, सर्वेस्परा थंय संतोष भोगा. ताच्या पवित्र नांवाची स्तुती करा. सा मातेवा प्रमाणे सुवार्ता. तांचे पैकी 5 बुध नातल्यो आनी हेर 5 बुदवंत. बुध नातल्या 5 आपल्या बगलेक दिवे घेतले पूण तेल घेतले ना. पूण बुदवंतांनी दिव्या संगता आपल्या कळसुल्यांनी तेल घेतले. होरेतान येवंक गळाय केल्ल्यान तांकां सगळ्यांक जेम आयली आनी शेकी न्हीद पडली. मोद्यान राती एक बोब जाली. आळे होरेत आयलो, ताका मेळोवंक येया. इतलें आयकल्लेंच त्यो सर्व दडयो उठल्यो आनी आपापले दिवे पेटोवंक पडल्यो. तवळ बुध नातल्यो बुदवंता लागीं म्हणाल्यो, तुमचे लागीं आसलेल्या तेलांतलें आमकां इल्लें दिया. आमचे दिवे पालवतात. पूण बुदवंतांनी तांकां जाप दिवन म्हळें, आमकां आनी तुमकां म्हणटना तेल पावना जायत. तुमी विकतेल्या सशीन वचून मोलाक घेवचेंच बरें. आनी ती मोलाक घेवंक म्हूण गेल्ल्या वेळार होरेत आयलोस आनी आयत्यो आसलेल्यो देडयो
ताचे संगाता लग्न साला भितर सरल्यो आनी दारवटो दंपलो. थोड्या वेळान उरलेल्यो 5 देडयो येवन पावल्यो आनी सैबा सैबा आमकां दार उक्तें कर म्हणूंक लागल्यो. पूण ताणें भितर तावन जाप दिवन म्हळें, ना, जायना. तुमी कोण म्हूण हांव नेणा. देखून जागृत रावा, कित्याक तो दीस आनी ती घडी खंयची म्हूण तुमी नेणात. देवाचें उतर हें.